नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. आदिवासी समाजातल्या विद्यार्थ्यांक शिक्षण मळार तेंको दिवपी मुख्यमंत्री शिक्षा सहाय्य येवजण चालीक लागपाक आयज मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत मंजुरी दिल्या. गोवा मराठी अकादमी आनी रवींद्र भवन सांखळी हांणी जोड पालवान घडोवन हाडिल्लो सृजन संगम 2025 ह्या युवा महोत्सवाची कार्यावळ जाहीर जाल्या. राष्ट्रीय नाट्य विद्यालया वतीन 29 जानेवारी ते 16 फेब्रुवारी ह्या काळात 25व्या भारत रंग ह्या नाट्य महोत्सवाचें आयोजन गोंयांत केलां. म्हापशा जाल्ल्या अपघातात गंभीर जखमी जावन ब्रेन डेड जाल्ल्या मजुरान गोंय वैजकी महाविद्यालयान अवयव दान केलें. आतां पुराय खबरो. आदिवासी समाजातल्या विद्यार्थ्यांक शिक्षण मळार तेंको दिवपी मुख्यमंत्री शिक्षा सहाय्य येवजण चालीक लागपाक आयज मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत मंजुरी दिल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिली. ते मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत पर्वरी मंत्रालयात घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत उलयताले. ह्या निर्णया शिवाय महसूल खात्याची 4000 चौखण मिटर जागा भलायकी खात्याक मुळावें भलायकी केंद्र बांदपाक दिल्या अशी माहिती मुखेलमंत्र्यान ह्या वेळार दिल्या. तशेंच किर्लपार दाबाळ हांगाच्या श्री सातेरी देवस्थानाचें नूतनीकरण आनी सोबितीकरणाच्या कामाक आयज मंत्रिमंडळान मंजुरी दिल्या. ह्या निर्णया सयत कंत्राटी पद्दतीचेर नोकर भरती कांय सरकारी प्रकल्पाच्या कामाक मंजुरी दिवपाचो निर्णय आयज जाला. गोवा मराठी अकादमी आनी रवींद्र भवन सांखळी हांणी जोड पालवान घडोवन हाडिल्लो सृजन संगम 2025 ह्या युवा महोत्सवाची कार्यावळ जाहीर जाल्या. 25 फेब्रुवारीक जावपी ह्या युवा महोत्सवात वांटेकार जावचे खातीर उच्च माध्यमीक विद्यालयांनी आनी महाविद्यालयांनी आपले पंगड तयार दवरचे अशें आवाहन गोवा मराठी अकादमीन केलां. गीत, नृत्य, नाट्य, काव्य, वेशभूषा, रांगोळी, भित्तीपत्रक अशा साबार कला प्रकारांत वांटो घेवपाक आपल्या शाळा महाविद्यालयांच्या प्राचार्यामार्फत गुगल फॉर्म भरचो अशें ह्या विशींच्या खबरेंत म्हळां. सृजन संगम महोत्सवा विशीं चड म्हायती खातीर गोवा मराठी अकादमी कडेन संपर्क सादचो अशें अध्यक्ष प्राध्यापक अनिल सामंत हांणी कळीत केलां. मिनेझीस ब्रागांझा संस्थेच्या सभाघरांत आयोजीत करपी वेगवेगळ्या कार्यावळींक दिव्यांग व्यक्तीक हजर रावपाक सोयीस्कर जावचें म्हूण संस्थेन व्हीलचेअर सुविधा उपलब्ध केल्या. व्हीलचेअर सुविधा उपलब्ध केल्ल्यान दिव्यांग व्यक्तीक इमारतीच्या सोपणावेल्यान पयल्या माळ्यार सुरक्षीत आनी सोंपेपणान वचपाक मेळटलें. मिनेझीस ब्रागांझा संस्थेच्या सभाघरांत आयोजीत करपी कार्यावळीक उपस्थित रावपाक कोणाकूच अडचण येवची न्हय आनी दिव्यांग व्यक्ती हक्क कायद्याच्या तजवीजीची अंमलबजावणीच्या उद्देशान व्हीलचेअर सुविधा उपलब्ध केल्या. संस्थेचे अध्यक्ष दशरथ परब हांणी व्हीलचेअर सुविधेचें उक्तावण केलें. संस्थेचे वांगडी सचीव अशोक परब हे ह्या वेळार उपस्थित आशिल्ले. राष्ट्रीय नाट्य विद्यालया वतीन 29 जानेवारी ते 16 फेब्रुवारी ह्या काळात 25व्या भारत रंग ह्या नाट्य महोत्सवाचें आयोजन गोंयांत केलां. एक रंग श्रेष्ठ रंग ह्या संकल्पने वरवीं ह्या आंतरराष्ट्रीय महोत्सवाचें आयोजन गोंयांत जाता. पणजे कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांत हो नाट्य महोत्सव सुरू जालो. ह्या महोत्सवाचें आयज मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं उक्तावण जालें. महोत्सवाच्या उक्तावण सुवाळ्या उपरांत नागमंडळ ह्या गिरीश कर्नाड लिखीत नाट्यप्रयोगाचें सादरीकरण जातलें. ह्या महोत्सवात गोवा, दिल्ली, अगरतला, अहमदाबाद, बंगळुरू, भोपाळ, गोरखपूर, जयपूर, काठमांडू, खैरागर तशेंच रांची ह्या शारांतल्या नाट्यप्रयोगांचो आस्पाव आसा. जानेवारी ते डिसेंबर 2024 ह्या काळात प्रकाशीत जाल्ल्या मराठी भाशेंतल्या उत्कृश्ट विज्ञान विशयक पुस्तकाक मराठी विज्ञान परिशदे तर्फे उत्तम विज्ञान पुस्तक पारितोषक रोख ₹1000 आनी प्रमाणपत्राच्या रुपात दितले. मात ते हस्तलिखीत, पाठ्यपुस्तक, संपादीत वा अणकारीत स्वरुपात आसूंक फावना. इत्सूक लेखक वा प्रकाशकांनी आपल्या पुस्तकाच्यो दरेकी 3 प्रती 20 फेब्रुवारी 2025 मेरेन तपशिला सयत म्हळ्यार नांव, पत्तो, दूरध्वनी, ईमेल हाचे सयत धाडचो. संपर्क मराठी विज्ञान परिशद, विज्ञान भवन, विना पुरव मार्ग, शिवचुनाभट्टी, मुंबय 22 आनी मोबायल आसा 99691 00961 हाचेर संपर्क सादचो. विज्ञान परिशद गोंय आनी विज्ञान आनी तंत्रज्ञान खातें घडोवन हाडटा सायन्स फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया. 19 जानेवारी ते 1 फेब्रुवारी EST संकुलात हो महोत्सव जातलो. फिल्माच्या माध्यमांतल्यान विज्ञानाक उर्बा दिवपाचो ह्या महोत्सवाचो हेत आसा. विज्ञानाच्या ह्या मन रिजवणे वांगडाच शिकवण जावपी भव्य महोत्सवाक व्हड्या संख्येन उपस्थित रावपाचें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी केलां. म्हापशा जाल्ल्या अपघातात गंभीर जखमी जावन ब्रेन डेड जाल्ल्या मजुरान गोंय वैजकीय महाविद्यालयांत अवयवदान केलें. काळीज, फुफ्फुस, यकृत आनी 2 मुत्रपिंड म्हळ्यार किडनी ह्या अवयवांचें तांणी दान केलें. हाका लागून 5 जाणांचे जीव वाटावपाक मजत जाली अशी माहिती गोंय वैजकीय महाविद्यालय हॉस्पिटलाचे डीन डॉ शिवानंद बानेकार हांणी दिल्या. ह्या व्हड त्यागा खातीर अवयवदान केल्लो मजूर गोविंद यादव हाची घरकान्न जागृती यादव हिचो भोवमान केलो. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या हस्तुकीं हो भोवमान जालो. ह्या वेळार डीन डॉ शिवानंद बानेकार आनी हेर दोतोर हजर आशिल्ले. मूळ जबलपूर मध्य प्रदेश हांगाच्या गोविंद यादव ह्या मजुराक म्हापशा अपघात जालो. ह्या अपघातात तो गंभीर जखमी जालो. गोंय वैजकीय महाविद्यालयान ताका ब्रेन डेड घोशीत केलो. ताचे अवयव हेर दुयेंतीक उपयोग जावंक शकता अशी स्थिती आशिल्ल्यान ताच्या घरकान्नी कडेन अवयव दाना खातीर नेताय मागिल्ली. ताचे दोनूय मुत्रपिंड गोंय वैजकीय महाविद्यालयांत उपचार घेवपी 35 आनी 36 वर्सांच्या बायला दुयेंतीक ट्रान्सप्लांट करतले.
ताचे काळीज रिलायन्स हॉस्पिटल मुंबयच्या 55 वर्साच्या दुयेंतीक ट्रान्सप्लांट करतले. ताचे यकृत म्हळ्यार लिव्हर जेडूस हॉस्पिटल अहमदाबादाच्या 39 वर्साच्या दुयेंतीक ट्रान्सप्लांट करतले. फुफ्फुसा खातीर योग्य दुयेंती मेळूंक नाशिल्ल्या कारणान तो नोटो मार्फत अपोलो हॉस्पिटलाक दिल्ली हांगा धाडटले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. जीवन गौरव श्रेणीत द्रोणाचार्य पुरस्कारान सन्मानीत गोंयचो फामाद फुटबॉल प्रशिक्षक आर्मांद कुलास हांचे मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी भोवमान केलो. हे वेळार नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकार आनी आमदार रेजिनाल्ड हजर आशिल्ले. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हापसाच्या गणेशपुरी हांगा श्री गणेश विद्या मंदिर हांगा नर्सरी हॉल, शाळा हॉल आनी शाळेची वेबसायट तशेंच शाळेची यादस्तीक अंतर्नाद हाचें उक्तावण केलें. मजगतीं मंत्री माविन गुदिनो हांणी बोगमाळो बीच पार्किंगांत नव्या KTCL वास्को बोगमाळो बशीचें उक्तावण केलें आनी 5वो बावटो दाखयलो. उपक्रम थळाव्या लोकांक आनी पर्यटकांक विश्वासार्ह, आरामदायी आनी सोयीचें येरादारी साधन सुनिश्चित करता. प्रतिभेचो स्फुल्लिंग आशिल्ल्या गोमंतकीय लेखकांक मराठींत कस्तार साहित्य निर्माण करपाक प्रोत्साहन दिवपाच्या उद्देशान मडगांवच्या गोमंत विद्या निकेतनान साहित्य पुरस्कार येवजण 1982 वर्सासान सुरवात केल्या. ह्या वर्सा 2024-25 ह्या येवजणे खाला प्रवास वर्णन, शास्त्रीय आनी समीक्षात्मक प्रकार आसात. वयल्या पैकी प्रत्येक साहित्य प्रकारांतल्या एका सर्वोत्तम पुस्तकाक ₹3000 पारितोषिक आनी प्रमाणपत्र दितले. ह्या शिवाय बाल वाङ्मय हो वेगळो साहित्य प्रकार मानतले आनी दर वर्सा बाल साहित्य प्रकारांतल्या सर्वोत्तम पुस्तकाक ₹3000 रोख पुरस्कार आनी प्रमाणपत्र दितले. तरी नवोदित लेखकांनी ह्या साहित्य प्रकारांतली आपली पुस्तकां ह्या येवजणे खाला पुरस्कारा खातीर धाडची अशें आवाहन संस्थेन केलां. प्रत्येकान आपल्या साहित्य कृतीच्यो 3 प्रती धाडच्यो. हस्तलिखीत धाडल्यार चलता. संस्थेच्या छापील पत्रा सयत साहित्य धाडपाची निमणी तारीख आसा 11 मार्च. अर्जपत्र आनी नियमावली चिटणीस गोमंत विद्या निकेतन, आबादे फारिया रोड, मडगांव, गोवा 403601 ह्या नाम्यार धाडचे. अन्याय रहीत जिंदगी म्हळ्यार अर्ज ह्या संस्थेन तयार केल्ल्या पुस्तकांत लैंगीक वेव्हाराक बळी पडपी लोकांच्या पुनर्वसन आनी आर्थीक आत्मनिर्भरते खातीर उपक्रमांची गरज आसा हाचेर भर दिला. गोंयांतल्या लैंगीक वेव्हाराच्या समस्यांचेर उपाय सोदून काडपा खातीर 23 आनी 24 ऑक्टोबराक जाल्ल्या आंतरराष्ट्रीय सल्लागाराची म्हायती ह्या पुस्तकांत आयल्या. अर्ज ह्या संस्थेन गोवा राज्य बायलां आयोग आनी एक्पेट लक्समबर्ग हांच्या सहकार्यान ही सल्लामसलत आयोजीत केली. महाराष्ट्र, अस्तंत बंगाल, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, नेपाळ, बांगलादेश आनी केनिया ह्या सारकिल्या देशांतल्या प्रतिनिधींनी ह्या सल्लागारांत वांटो घेतिल्लो. ह्या परिसंवादात पुलीस, न्यायालयीन अधिकारी, बिगर सरकारी संघटनांचे प्रतिनिधी आनी बायलां आनी भुरगीं उदरगत खातें अशा वेगवेगळ्या भागधारकांक एकठांय हाडून लैंगीक वेपार थांबोवपाच्या मार्गाचेर चर्चा केली. उपायांचेर जावपी सत्रांनी लैंगीक वेव्हाराची मुळावी कारणां, बळी पडपी लोकांचो अणभव, तस्करीचे प्रकार आनी गुन्यांवकारांचेर केल्ली कारवाय हाचे विशीं म्हायती दिली. गोंयांतल्या आश्रयघरांनी मानसोपचाराच्यो कार्यावळी, कुशळटाय उदरगत, उत्पन्न निर्माण करपाच्यो कार्यावळी अशा उपलब्ध सुविधांचेरूय चर्चा जाली. बळी पडलेल्या बायलांक रोजगार दिवप, वेपाराची मुळावी कारणां सोडोवप आनी राज्य आनी राष्ट्रीय पावंड्यार समजिकायेची कबलात करप हाचो आस्पाव मुखेल शिफारसींत आसा. तशेंच शिक्षण आनी जागृताये वरवीं संवेदनशीलताय निर्माण करप आनी तस्करीच्या जाळ्यांतल्यान पिडितांक भायर काडपा खातीर वेगवेगळ्या सेवांचे समन्वय करप हाचेरूय भर दिला. हीच सविस्तर म्हायती ह्या पुस्तकांत दिल्या. गोंय शालांत मंडळान 1 मार्चासान सुरू जावपी 10वीच्या परीक्षेचें अंतीम वेळापत्रक जाहीर केलां. अनुया परीक्षे खातीर कोलवाळ केंद्राची भर पडल्या. ह्या नव्या केंद्रा सयत 32 केंद्रांतल्यान ही परीक्षा जातली. ही परीक्षा सकाळी 9:30 ते दनपारां 12:30 वरां मेरेन जातली. 1 मार्च ते 15 मार्च मेरेन ही परीक्षा चलतली. हाचे उपरांत तांत्रीक विशयाची परीक्षा आसतली. विद्यार्थ्यांनी अर्दवर आदीं परीक्षा केंद्रांत पावपाक जाय अशें शालांत मंडळाच्या परिपत्रकांत स्पश्ट केलां. एखादी सुटी लेगीत जाहीर जाली आसली तरी ही परीक्षा वेळापत्रका प्रमाणूच जातली अशें शालांत मंडळान सांगलां. मजगतीं 9वेची दुसरी सत्र परीक्षा 21 मार्चासान सुरू जातली. ह्या परीक्षेचें सविस्तर वेळापत्रक शालांत मंडळान जाहीर केलां. 9वेच्या परीक्षा केंद्रांनी CCTV कॅमेरे आसप गरजेचें आसा आनी नासत जाल्यार शाळांनी ते लावपाची वेवस्था करची अशी सुचोवणी शालांत मंडळान केल्या. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. आदिवासी समाजांतल्या विद्यार्थ्यांक शिक्षण मळार तेंको दिवपी मुख्यमंत्री शिक्षा सहाय्य येवजण चालीक लागपाक आयज मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत मंजुरी दिल्या. गोवा मराठी अकादमी आनी रवींद्र भवन सांखळी हांणी जोड पालवान घडोवन हाडिल्लो सृजन संगम 2025 ह्या युवा महोत्सवाची कार्यावळ जाहीर जाल्या. राष्ट्रीय नाट्य विद्यालया वतीन 29 जानेवारी ते 16 फेब्रुवारी ह्या काळात 25व्या भारत रंग ह्या नाट्य महोत्सवाचें आयोजन गोंयांत केलां. म्हापशा जाल्ल्या अपघातांत गंभीर जखमी जावन ब्रेन डेड जाल्ल्या मजुरान गोंय वैजकी महाविद्यालयान अवयव दान केलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.